एज अ सरपंच म्हणून फर्स्ट ऑफ ऑल आयज देवाक आर्गां दिता की आयचो दीस फावो केलो ताका म्हणून आनी तशेंच सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा पंच मेंबरां किरण, रॉबर्ट, महेश, अमित, विशाल, चेतना, संपदा आनी राजेश. आमी आतां जेन्ना 2 वर्सां जाली हांगा पंचायतीन आमी बरे भाशेन सगळे बाराबर रावन आमी काम केलें. हें केन्नाच जावंक ना की कोणाक तरी ट्रीट बॅड केलो. पयलो सरपंच आमचो अमित सावंत जाल्लो, तेणें आमकां बाराबर येयलें. बाला आहालो, तेणेंय बाराबर घेतलें की ना की मातशें वयर काला जालें ती सगळे जाण जाणान. आनी हेंच्याच सहकारान हांवूय ही पंचायत तेंच्याच हेल्पान फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता. हिल कटींग हो इश्यू आतांच ना, तो अजून चालूच आहा आनी हेचे फुडें आसतलो. पण तो कंटिन्यू उरतलो. आतां कितें आहा कंटिन्यू उरपाक लागून आमी हिंगा ना. पंचायत ज्या टायमार हिल कटींग जातली त्या टायमार ताचो जो एक्शन घेवपाची आसा ती आमी घेतली. बाकीचे हेर जे काम आसा गांवांतले डेव्हलपमेंट डेव्हलपमेंट कितें आसा? हय, डेव्हलपमेंट काय आहा, डेव्हलप एकलो सरपंच करूं शकना. डेव्हलपमेंट करतात सगळे पंच मेंबर. जो एकलो पंच मेंबर आपापल्या वार्डाचें डेव्हलपमेंट करतले तेन्ना गांव डेव्हलप जाता. सरपंच म्हणून हांव एकलो कांय डेव्हलप करूं शकना. तेंच्या हेल्पान जे आमची कामां करपाची ती तेंच्या हेल्पान हांव फुडें व्हरून ती कामां करता. टेन्युअर 4 months आसा. 4 months, ओन्ली 4 months. आयज हांव म्हजो स्टेटमेंट आसा. आयच्या स्टेजीचेर मांद्रे गांवांत जर खंयसरय जर हिल कटींग चल्ला, खंयसरय जर हिल कटींग चल्ला जाल्यार ते निदर्शनान हाडून दिवपाचें, कळ्ळें. आनी आमकांय जर कळ्ळें, तुमी सुद्दां जर मिडियांतल्यान जर सांगलें जाल्यार हांव पयलो आसतलो ताका ओपोज करपाक हिल कटिंगाक. हिल कटींग ह्यान फुडें हांव तरी स्पेशली त्या हिल कटिंगाक स्ट्रेट अवे ओपोज करतलो. जे प्रोजेक्ट जे चल्लेले आसा जेंच्या कडेन परमिशन्स आसा पळय दॅट इज एक्सेप्टेड, बट विदावट परमिशन, विदावट टेकिंग गव्हर्मेंट अप्रुवल्स जर कोणी जर हिल कटींग करता जाल्यार कोणी ग्रामस्थान म्हाजें ओपन आव्हान, कोणी ग्रामस्थान एक म्हाका सिंगल कॉल करपाचो, हांव फायल करतलो कंप्लेंट त्या हिल कटिंगाच्या अगेन्स्ट. पंचायत परमिशन दिना म्हणटात तुमी. पंचायतीचो रोलच नसता हिल कटींग. हिल कटींग हो जो विशय आसा पळय, अंडरस्टँड करून घ्या प्रोसेस. हिल कटिंगाक स्पेशल गव्हर्मेंटान फ्लायींग स्क्वॉड अपॉयंट केल्लो आसा. फ्लायींग स्क्वॉडाक सांगपाक जाय पंचायत वचून ते सगळे पंचायतीक पावर आसा ते सगळे स्टॉप वगैरे करपाचे म्हणून. पण आतां हांवय प्रपोजल घालपाचें आसा फुडल्या आमच्या फोर्टनायट मिटिंगेन की जे थरड सायड इन्स्पेक्शन सगळ्यांचे करपाक जाय, कळ्ळें. तेतूर जर हिल कटींग जर कोणी जर केल्लेले आसात, कळ्ळें, जाल्यार ताका स्ट्रेट अवे नोटीस पंचायतीच्यानय वचपाक. समजा पंचायतीन तांकां परमिशन दिलें जाल्यार पंचायतीक पावरच ना हिल कटिंगाक परमिशन दिवपाक. कांय जाणांनी दिल्लेलें आसा. पंचायत फक्त लायसन्स दिता ऑन बिहाफ ऑफ टेक्निकल क्लियरन्स ऑफ द TCP डिपार्टमेंट. आनी आयज हांव क्लियर स्टेटमेंट करता, तुमी विचारलो म्हणून. तुमी म्हाका केन्नाय विचारूं शकता. आय एम नेवर एवर गोइंग टू कॉम्प्रोमायज विथ हिल कटींग, कळ्ळें. तुमी म्हाका आतां पळय हांव तुका एक सांगता, ह्या आयच्या डेटी पयलीं कितें घडलें पळय तें म्हाका विचारूं नाका तुमी. पण आयज हांव तुमकां कमिटमेंट दिता, खूब जाल्लेलें आसा, अती जाल्लेलें आसा हे सगळे गजाली. फाल्यां आयतारा दिसा आगारवाड्या चोपडे ह्याच विशयाचेर म्हणटात तशी हे आंदोलन मोर्चा आसा. पण मांद्रे पंचायत म्हणून हांव हे म्हाजे पर्सनल व्ह्यूज आहा, बाकीच्यांचे ओके वेगवेगळे आसूं येता. पण हांव मिटिंगेनय हे प्रपोजल घालतलो की हिल कटींग आनी गांवांत नाका. जालें तें बस जालें. आतां पुरो हिलाचेर म्हणटात तशे कन्स्ट्रक्शन्स नाकात. आतां तुमी म्हाका विचारूं शकता की आतां हेचो इस्प्रावाचो प्रोजेक्ट चालू आसा. इस्प्रावाच्या प्रोजेक्टा संदर्भात आमी बी सायड इन्स्पेक्शन्स काडले. पंचायतीन जी कन्स्ट्रक्शन्स लायसन्स इस्प्रावा त्या प्रोजेक्टाक जी दिल्लेली आसा पळय इट इज ऑन द डॉक्युमेंटेशन आनी अप्रुवल्स फ्रॉम द टेक्निकल क्लियरन्स फ्रॉम द TCP डिपार्टमेंट हे दिल्लेले आसा. हे परतून आतां तुमकां सांगपाचें म्हणजे 2 फायली हांगासर येयल्लेले आहा इस्प्रावाचे, कळ्ळें. हे हांगासर येयल्लेले आसा त्या फायली आमी नेक्स्ट मिटिंगेन सायड इन्स्पेक्शन घालून दवरलेले आसा त्या पंचायत मेंबरांचे. आनी जो तुमी प्रश्न केला पळय तेका हांव एक क्रिस्टल क्लियर म्हणटा तशें म्हाजो एक कॅटेगरिकल स्टेटमेंट आसा की ह्यान फुडें हेच्या पयलीं कितें घडलें पंचायतींत पळय इट इज एक्सेप्टेड. पण ह्यान फुडें पंचायतीन पॉलिटिकल इंटरफियरन्स, पॉलिटिकल इन्फ्लुएन्स, कळ्ळें, खपोवन घेतलो वयचो ना. आनी तसो जर आढळलो न्हू जाल्यार आय वील बी द फर्स्ट पर्सन टू ओपोज इट म्हणटा तशें. जेका कोणाक कितें आमचो आदरणीय आमदारय आसूं किंवा खंयचोय पॉलिटिकल लिडरय आसूं, जेका कोणाक कितें पंचायतीच्या हातून करपाक जाय तेणी पंचायतीचें म्हणटात तशें परमिशन घेवपाचें,
पंचायतीची सहमती घेवपाची पंचायत मेंबरांची आनी मागीरच फुडलें कितें तें करपाचें. कितेंय मागीर आसूं दी, खंयचेय कार्यक्रम आसूं दे बरें, कित्याक हेच्या पयलीं सगळें मॅच जालां. आमी बी पळयता MLA ऑफिसांतल्यान 4गांक फोन वयता, 6 जाणांक फोन वचना. कळ्ळें? हे प्रायवेट कार्यक्रमांक बी ठीक आसा, पण पंचायतीच्या आवारान जर कितें कोणाक करपाक जाय, आमी MLAकच अशें म्हणना. फाल्यां सकाळीं इलेक्शन लागतकच आनीकय पॉलिटिकल लिडर तयार जातले, एक्स MLA येतले, आनी कोण येतले. पण तांकां एकूच रिक्वेस्ट म्हाजी की कितेंय पंचायतीच्या आवारान जर तुमकां करपाक जाय किंवा डेव्हलपमेंट रिलेटेड जर विलेजीन करपाक जाय, जेका पंचायतीची NOC वगैरे गरजेची आसता, त्या वेळाचेर बिईंग द इलेक्टेड पंच मेंबर हे सगळे जाण आसा 11 जाण, आनी तेंचो प्रत्येकाचो जो वॉर्ड आसा तेतूर तांकां कॉन्फिडन्सान घेवप. दीस इज अ सिस्टम ऑफ प्रोटोकॉल म्हणटात तशें, जे आमी प्रोटोकॉल जे म्हणटा पळय, इट इज अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, जे प्रत्येकान बाळगूंक जाय, प्रत्येकान ते बाळगपाचें फुडें. आनी हेच्या खातीर म्हणटात ते इन्फ्लुएन्स वगैरे ह्यान फुडें करपाची गरज ना. पण आयज हांव खूब अंतर मनांतल्यान हांव तुमकां सांगता, ह्या पॉलिटिकल म्हाज्या एंटायर लायफान आय एम द हॅपियस्ट मॅन टुडे. म्हाका खूब आनंद जाला. तो जरी म्हज्या जातींतलो नसलो, धर्मांतलो जरी नसलो, तरी एक माणुसकी म्हणून हांवें ताका शब्द दिल्लो. पण आयज खंय तरी देवाच्या आशिर्वादान तो सरपंच जाला. आमी सगळे हांगा उपस्थित आसा. सगळ्यांत पयलीं हांव कॉंग्रेच्युलेट करता आमचो कलीग मिंगल फर्नांडीस हेका, आनी ताका बेस्ट विशीस दिता तेच्या टेन्युराक, फुडल्या टेन्युराक. म्हाका चड उलोवपाचें ना, सगळे उलयल्यात, सो म्हाका एकूच उलोवपाचें आहा. फाटल्या दिसांनी जो प्रशांत नायकाक आमी नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केल्या उपरांत तेणे प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलें की 2 आपले क्रिश्चन भाव आनी 4 हिंदू जो गणपतीचो सण आसतना आपणाचेर नो कॉन्फिडन्स मोशन मूव केलो. सो म्हाका सोशल मिडियाच्यान ताका मेसेज दिवपाची आहा. आमी जे 4 जाण आहले तेंच्यांनी हांव स्वता 22 ऑगस्ट 2022 सरपंच जालो, जेन्ना आमचो हिंदू धर्माचो मेन सण म्हणटा तो श्रावण, आनी तेच्या उपरांत गणेश चतुर्थी येता. 29 ऑगस्टाक म्हाजेर नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जालो, आनी 31 ऑगस्टाक जी गणेश चतुर्थी आहली ती आमची हिंदूंचीच आहली. सो तेका तेन्ना दिसोंक ना की एका हिंदू सरपंचाक तेणें उडयलो म्हणून. आतां तेका जें वायट दिसता, ह्या सगळी जी ही आहा, हें जें घडयलां आतां, तें म्हाका दिसता जो आमचो विघ्न हर्ता गणपती आहा हे तेणेंच घडोवन, ज्या दिसा अमित सावंत 7व्या दिसा गांवांत सरपंच जाता आनी तोच गणपती तेका 7व्या दिसा सरपंच म्हणून देवयता, ही एक देवाची देण आहा. आनी म्हाका चड उलोवपाचें ना, परतून एकदां हांव सांगता की हांव आमचो जो मिंगल आहा तेका हांव एक्सपिरियन्स आसल्या कारणान तेका फूल सपोर्ट करतलो पंचायतीन. डेप्युटी सरपंच आसा ती आतां आसा तीच रावतली काय हेंच्या पैकी कोणा पैकी स्प्लिट करून डेप्युटी सरपंच जेका तेंच्यांनी लास्ट टर्म 2.5 वर्सां टायम दिल्लो, ती टील 31 डिसेंबर मेरेन आसतली. आतां पॉलिटिक्सान कितेंय जावं शकता. म्हाका 24 आवर्सान उलयला, सांजे वचून एका 6 वरान उलोवंक शकता. सो पॉलिटिक्सान हांव कितें उलयना चड. सो इट्स अ पार्ट एंड पार्सल ऑफ द पॉलिटिक्स. पळय एक स्टेटमेंट काडला पळय मिडिया, रॉंग मेसेज वचोंक जायना की हांगा हे 4 जाण किंग मेकर बी हांगा कांय ना. तो शब्द मातसो तुमी काडपाचो. हांगा किंग मेकर वगैरे कांय ना. हे सगळे आमी एकठांय आसा. हांगा सगळे किंग आसा आनी सगळे मेकरूय आसा. अमितान एक ट्राय केल्ली, त्याचो टर्म आसलो ताणें सांगल्या प्रमाणे, बट आमचे ते सक्सेस जावंक ना. त्या वेळी आतां जे आमचे 4 मेंबर आसले, आमी 7 आनी 4 जाण आसले, ते 4 जाणांनी ताका उतर दिलें पयलें की फर्स्ट आमी तुका सरपंच करतले. त्या उतराचेर आयज तो सरपंच जालो. तातूंत सगळ्यांनी कॉपरेशन केलें. आनी अशें म्हाका दिसता फाटीं तुका हांवें एक जाप केल्ल्यान तुवें म्हाका एक जाप केल्लें की निवडून गेले, हे सगळे शपथी जाले. आयज हांव तुका सांगूंक सोदतां, मिडियाच्या मार्फेतान लोकांकूय सांगूंक सोदतां की आमी देवळान गेले, सगळें केलें, आमी आमचो बायबल घेतलो, बट आयज आमचे जे 7 जाण आहा आमी कोणाक घात करूं ना. 7 जाण आमी वांगडा आसा. खाली आमी मातसो आमचो टर्म एक सॅक्रिफायस करून एक मातशें जे वर्स जाल्लें ते 6 मंथ जाले कोणाचे आनीक मातशें कमी करून आमी जे 4 जाण पयलीं तुमी आयकल्यार मिडियाचेर आदल्या सरपंचान सांगलें की 11 जाण एक, बट ते सांगलेलें, बट भितरसून तशें नासलें. आयज अशें आहा की 11 जाण एक आनी जे 4 जाण आसले तांकां टर्म नासलेलो. ह्या फुडल्या 3 वर्सां आनी टर्म नासलेलो, ते आसले मेंबर. तांकां आयज जे आसा आमचे 9 जाण आसा. 9 जाणांक सरपंच पद मेळटलो.
आता तुम्ही अमिताक एक क्वेश्चन घालता उरतेले उरचना पळय, जेन्ना एक सरपंच खतीर आसता तेची एक जबाबदारी आसता की सगळ्या मेंबरांक कन्सिडर करून तांकां घेवन वांगडा घेवन डिसिजन घेवपाचें. जेन्ना ते वयर खाला की जालें, केन्ना मेंबर दुखवले जाल्यार मागीर हे भाशेन कितें जाता तें म्हाका दिसता हेचे फुडें जावचें ना. आमी आमचो आतां मिंगेल आहा, मागीर आमचो राजेश आहा, किरण आहा, म्हजोय बी आहा, महेश आहा, वेल एक्सपिरियन्स. सो म्हाका दिसता तसल्यो गोश्टी आनी घडच्यो ना. दुसरी गजाल एक हांव सांगूंक सोदतां की अमितान आतां म्हटलें पळय आमदार ताका घेवन गेलो. म्हाका दिसता मिसअंडरस्टँड जालां की प्रशांत नायक आमदाराक घेवन गेल्लो की आपणाक शपथीनसून मुक्त कर अशें म्हणून, आनी आमकांय तेन्ना रिक्वेस्ट केल्लें. सो आमी वचोंक ना, तो एकलो गेलो. बट म्हाका तितली ती भितरली हें ना. बट म्हाजे नॉलेजी प्रमाणे की प्रशांत घेवन गेल्लो आनी सगळ्या मेंबरांक आपयलेलें की देवळान वचून शपथ रिटर्न घेवपाची. हे भाशेन तें तेन्ना जालेलें. आयज एक उमेदीची गजाल की मिंगेलाचो तो एक अमितान सांगला प्रमाणे मातसो टर्म त्याचो अधुरो उरलेलो, तोय अनहॅप्पी आसलो. बट तेणें जाप करूंक ना आनी कसलेच कोणाचें पर्सनल कितें करूंक ना. आयज आमकां अशें आयकोंक येता काही मेंबरांक म्हाका स्वता टार्गेट केल्लेले आसा पर्सनली कोणाच्या बिझनेसाचेर, कोणाच्या प्रॉपर्टींचेर अश्यो केसी घालप, एजंट तयार करप, पंचायतीन RTI मागप. हें म्हाका दिसता एक बरोबर जावना. तेचे पयलीं महेशाचें आसलें 24 वरांचे भितर उडयल्लो, तेणेंय असलें कांय करूंक ना. सो म्हाका दिसता एखाद्या मनशान हें सजमोंक जाय वो आमच्या मेंबरान हांव म्हणटा. कित्याक भाशणांत तुमी आयकल्या फाटीं ताणें म्हटलां की आपूण 11 जाणां रावतलो, गांवचें डेव्हलपमेंट करतलो. बट म्हाका दिसता गांवचें डेव्हलपमेंट करता आसतना खंय तरी मेंबरांक दुखोवप आनी आजुनूय प्रयत्न चालू आसा. हें म्हाका दिसता खंय तरी बंद जावंक जाय.